आमी ह्या दिसांनी पळयता 2-3 दीस जाले गोंयान जो विषय तापलेलो आसा आणि तो विषय तापपाक म्हणजे तेजे कारण म्हणजे जो सुभाष वेलिंगकर हाणे जो आमचो गोंयचो साहेब जाका आमी सगळे धर्माचे सगळ्या जातीचे लोक गोंयचो साहेब म्हणून मानता हेचेर जी टिका केल्या डीएनए संदर्भात त्याचो निषेध करपाक आज गोंयच्या हर म्हणजे सगळ्या वाठारांतल्यान ते मागीर विविध पक्षांचे राजकीय फुडारी जावं मागीर सामाजीक कार्यकर्ते जावं एक्टिविस्ट जावं ते मागीर हिंदू जावं मुस्लीम जावं कॅथलीक जावं हेंच्यांनी सगळ्यांनी म्हाका दिसता ताचो कडक शब्दान निषेध केल्लो आसा आणि हांवें वैयक्तीक आणि म्हजो दुसरो पार्टनर आमचो मारिनो रॉड्रिगीस आनी एक वैयक्तीक ताचेर आमी स्टेटमेंट काडलेलो आसा की आमी ताजो जो स्टेटमेंट आसा आणि तांणी जे गोंयच्या साहेबाच्या संदर्भात जे उलयल्लें आसा त्याचो आमी प्रखर निषेध करता। आमी आज पळयता की गोंयान जे खरे म्हणशिल्ले मूळ मुद्दे कितें आसा गोंयचे आज आमी पळयता की गोंयान मोठ्या प्रमाणात कन्वर्शनां जी चालू आसा तो एक मुद्दो आसा, गोंयान अनएम्प्लॉयमेंट आसा तो एक विशय आसा, गोंयान मोठ्या प्रमाणात करप्शन आसा तो एक विशय आसा। म्हाका दिसता खंय तरी ह्या विशयांच्यान लोकांचे मन खंय तरी विचलीत जावप डायवर्ट जावप म्हाका दिसता हो हेतू ह्या सुभाष वेलिंगकराचो आसतलो अशें म्हाका दिसता। तुम्ही जर आज पळयता की आमी गोंयान सगळे धर्माचे जातीचे लोक एक कॉम्युनल हार्मनी आमी मेंटेन केल्ली आसा आणि वेळोवेळी हो सुभाष वेलिंगकर हेज्यान पयलीं तेणी गोंयच्या साहेबाचेर टिका केल्ली आता परतूय तेणी सुरू केल्ली आसा त्या खातीर धार्मीक तेड हो जावप न्ही गोंयान आता अश्यो गोष्टी करून खंय तरी धार्मीक तेड जावपाची एक शक्यता आसता। आमी गोंयान गोंय जे आमचे म्हणटा पळय आमी ते इट्स अ मॉडेल एक्झाम्पल ऑफ अ कॉम्युनल हार्मनी इट्स अ म्हणजे स्टेट देशभर जर आमी उदाहरण दिली जाल्यार गोंयचें उदाहरण दिवंक शकता पूण अशें स्टेटमेंट दिवन हे साध्य कितें करपाक सोदता हो वेलिंगकर। आमी खरें म्हणचे जाल्यार प्रत्येक धर्माचो जो व्हॅल्यू आसता तो हांव म्हाज्या धर्माचो म्हाका मान सन्मान दवरपाक जाय तसो प्रत्येक धर्माक एक व्हॅल्यू आसता, प्रत्येक धर्माची एक भावना आसता, एक भावनीक नातें आसता आनी ते दुखोवपाक कोणाकूच अधिकार ना। ज्या वेळार आमी पळयलें की गोंयान वेगळे इश्यू आसतना अशें धार्मीक तेड निर्माण करपाची गरज कसली आसा आनी सरकार ज्या वेळार म्हणटा की चीफ मिनिस्टर स्टेटमेंट करता बीजेपीचो अध्यक्ष स्टेटमेंट करता की कॉम्युनल हार्मनी मेंटेन करप स्टेटमेंट करून कॉम्युनल हार्मनी मेंटेन जायना जो कोण कॉम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न करता तेजेर एक्शन जावपाक जाय। आमी एक उदाहरण तुम्ही पळयत जाल्यार फादर बॉलमॅक्सान त्या वेळार एक खंय तरी स्टेटमेंट केलो खुबशी जाणांची भावना दुखावली तेणी खरें म्हणचे त्या वेळार कोणाक वायट म्हणून आसलें खंयचे आमच्या देवाक वायट म्हणून आसलें जाल्यार कोणाक वायट म्हणून आसलें पूण थोड्यांक दिसलें की तेंची भावना दुखली तेणी मागीर फादर बॉलमॅक्सान जाहीर माफी मागली पूण तरी आसतना तेजेर कंप्लेन रजिस्टर जाली। म्हणजे एका व्यक्तीक एक न्याय आनी दुसऱ्या व्यक्तीक दुसरो न्याय अशें कशें जावंक शकता। निमाणे देव हो श्रेष्ठ तो मागीर खंयच्याय धर्माचो आसूं कोणाची ज्या वेळार एक भावना दुखावता एक धार्मीक भावना दुखावता त्या वेळार कारवाई जावपाक जाय तेन्नाच वय कॉम्युनल हार्मनी मेंटेन जातली। नाजाल्यार एका धर्माची भावना दुखवली तेजेर कंप्लेन आनी दुसऱ्या धर्माची भावना दुखवली जाल्यार तेजेर कंप्लेन जायना ही कसली कॉम्युनल हार्मनी तुम्ही मेंटेन करतले। त्या खातीर सरकाराक सांगपाक सोदता की कॉम्युनल हार्मनी मेंटेन ह्या गोंयान जावप हें अत्यंत म्हत्वाचें आनी गोंयकारांक सांगपाक सोदता की हे दिशाभूल करपाचो प्रयत्न भारतीय जनता पक्षाचे सरकाराचे षडयंत्र की लोकांची जे मूळ मुद्दे आसा थंयच्यान खंय तरी दिशाभूल जावची म्हणून हे तांचें षडयंत्र आसा आमी ताका बळी पडचे न्हू।